दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनल वीक्षण करून आजच्या सर्व वीक्षकांक विनोद गंगोळेचो प्रणाम आणि मोगाचो नमस्कार. मोगाच्यानु आमच्या दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलान सादर करचे भोव आपुरबायेचे भलायकेचे कार्यक्रम भलायकेच्या संवसारात परत एक पोटी तुमचे मुखार सादर करूंक म्हाका व्हरतो संतोष आणि अभिमान भोगता. फाटल्या सबार एपिसोडांनी भलायकेच्या विविध क्षेत्रांत आमी एक वर्ती जाणवाई हांगासर आमच्या चॅनलाद्वारे वांटचे एक धाकटुले प्रयत्न केला आणि या प्रयत्नाक तुम्ही वर्ते स्पंदन दिला आणि आमच्या वर्त्या मिसावांत सदांकाल आमच्या संगी सहकार देवंक तयार आसा मानादिक डॉक्टर सिस्टर मेबल क्लारा डिमेल्लो आणि या तिच्या एका वर्त्या सेवेस्पिरितान फाटल्या सबार म्हयन्यांतून विविध विशयाचेर भलायकेची माहिती आमी आमच्या चॅनलांतून प्रसार केल्या आणि आज एक विशेष माहिती तुमचे मुखार दवरूंक आमकां व्हरतो संतोष. पण ताच्या वरनी पहिले अनेक विषय तुमकां कळोवंक म्हाका जाय. आयच्या या कार्यक्रमांत आमचे संगी हांगासर मानादिक डॉक्टर सिस्टर मेबल क्लारा डिमेल्लो ती आसची ना, कित्याक ती एक वर्त्या वैद्यकीय सेवे वावराच्या मिसावा खातीर पयशिल्या गांवांत ती पावल्या आसता. निजैकी तिच्या या वर्त्या सेवे वावराक आमी तिका शाबासकी पाठोवंक फावो आणि तशेंच तिच्या या सेवे वावरा खातीर आमी विशेष रितीर मागोवंक फावो. तर आयचे हे एपिसोड हांगासर कोण मुंदरून व्हरता खंडीत जावन आयच्या या विशेष कार्यक्रमाक आमचे सवे हांगासर हाजीर आसात मानादिक डॉक्टर सिस्टर प्रेमा मिस्कीत BS आणि प्रस्तुत या सिस्टराच्या विशयांत आमी एक कार्यक्रम येदोळच सादर केला आणि ती प्रस्तुत गुरुपुरांतल्या रोजा मिस्टिका या क्लिनिकांत तिचो वावर ती थंयसर दिवन आसा आणि आज या वर्त्या कार्यक्रमाक ती आमचे संगी हांगासर आसा. देखून आयच्या या कार्यक्रमाच्या संदर्भी आमच्या सर्व वीक्षकांच्या नांवी आमी सिस्टर प्रेमाक मोगाचो मानाचो हार्दिक येवकार आशेवया. सिस्टर प्रेमा, तुमकां दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलाच्या या भोव आपुरबायेच्या भलायकेच्या कार्यक्रमाक मोगाचो स्वागत आमी आशेता. तुमकां मस्त देव बरें करूं. तुम्ही हांगासर ह्या कार्यक्रमाक आपोवन दिल्याक म्हाका बारीचो संतोष. वय सिस्टर, कित्याक म्हळ्यार आदल्या फावटी तुमी एक गेस्ट जावन आयिल्ल्यात पूण दुसऱ्याच कार्यक्रमाक, पूण आज एक धाकटेर जावन आयल्यात आणि आज एक विशेष विशयाचेर आमच्या वीक्षकांक तुमची जाणवाये बरीच माहिती तुम्ही दिवंक हांगासर तुमी हाजीर आसात. तर आयचो विशय जावन आसा तकले फडाफड आणि आमी जाणाव तकले फडाफड म्हणले फुडले आयकतनाच एक बारीक फडाफड आमच्या तकलेंत सुरू जाता आणि आमच्या जिवनात तकले फडाफड कशें एक मेळोवन आसा की म्हळ्यार कोणी एका व्यक्तीन आमकां किरी किरी केल्यार ही एक खरी तकले फडाफड सायबा म्हण आमी सांगता. तर आज तकले फडाफड म्हणल्या एका सिंपल एक वर्त्या म्हत्वाच्या एका डिसऑर्डरा विशयांत तुम्ही आमच्या वीक्षकाचे संगी तुमची माहिती तुम्ही वांटूंक हांगासर हाजीर आसात. ताच्या वरनी पयले तुमचो एक विशेष वावर जावन आसा एक हर एका म्हयन्यांत एक फ्री कॅम्प आणि फाटल्या सबार म्हयन्यांत हे फ्री कॅम्प तुम्ही चलोवन आसात. ह्या पडच्या फ्री कॅम्पांत डॉक्टर सिस्टर मेबल नातल्यारी ते कॅम्प तुमीच चलोवन आसात. तर या कॅम्पा विशयांत या कार्यक्रमाच्या सुरवेरच एक मोठो विवर आमच्या दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलाच्या वीक्षकांक. होय, ह्या म्हयन्यांत सिस्टर मेबल ताच्या मिसाव कामाक गेल्ल्यान आमच्या दोन्ही क्लिनिकांनी तशें म्हळ्यार डिवायन मर्सी होमिओ क्लिनीक तोक्कोट्टू हांगासर आणि रोजा मिस्टिका होमिओ क्लिनीक गुरपूर हांगासर हे कॅम्प चालू आसतले आणि त्या सिस्टर मेबलाच्या जाग्यार हांव आसतली. अशें सिस्टर मेबल ना तशें कॅम्प आसचें ना म्हणून चिंतचे नाका तुमी. आणि हरशेंच्या बरीच हे कॅम्प चलतले एक हप्त्याच्या अवधे खातीर ह्याच म्हयन्याच्या 21 तारखेतावन 26 तारखे म्हणसर हे कॅम्प चालू आसतले आणि 4 दीस डिवायन मर्सी क्लिनिकांत आणि 2 दीस रोजा मिस्टिका क्लिनिकांत हे आसतले. सोमारा बुधवारा शुक्रारा आणि शनिवारा डिवायन मर्सी क्लिनिकांत तशेंच मंगळारा आणि ब्रेस्तारा रोजा मिस्टिका क्लिनिकांत हे कॅम्प चालू आसतले. देव बरें करूं सिस्टर.
तुमच्या एक अपूर्व सेवे वावराक आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी निरंतर सुमेदेवाची धाराळ आशिर्वादां तुमच्या एका सेवे वावराचेर आमी आशेता. तर परत आतां आमी आयच्या एपिसोडाक फाटीं येवया आनी येदोळच हांवें एक धाकटें एक झळक दिली. आयचो एपिसोड तो तकले फडाफडीचेर ताचेर तो वंदोर आसा म्हूण. तर सिंपल सवाल पूण ताचे जाप मात्र विशेष आसतली. तकले फडाफड म्हळ्यार कितें आनी ती कशें सुरवात जाता? तकली फडाफड हो एक साधारण शब्द. केदाळे आमकां तकली फडाफड, म्हाका तकली फडाफड आसा, अशें आसा तशें आसा म्हूण आयकूंक मेळटा. अशें संप्या रितीन सांगचें तर तकली फडाफड म्हळ्यार तकलेच्या भागांत वा गोमटेच्या वयल्या भागांत दूख येवची. आनी तकलेच्या भागांत म्हळ्यार खंय? तकलेच्या मुखल्या कुशीन, कपालार वा सायडींत, टेम्पल्स म्हणटा आमी, वा तकलेच्या वयर वॉटेक्स भागांत वा तकलेच्या फाटल्यान ऑक्सिपिटल एरिया म्हणटात, तशेंच गोमटेच्या वयल्या भागान दूख येवची. आनी ही दूख म्हळ्यार आमकां कशें कुडीच्या दुसऱ्या भागांनी दूख आसता तशेंच ही तकलेंत येवची दूख जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तकलेंत आमचे स्नायू आसात, मसल्स, मागीर रक्तनाळ आसात, आनीक नर्व्स आसात, शिरो आसात. अशें ह्या वस्तूंचेर प्रेशर पडोवन गी वा कितें सूज येवन गी वा मेंदवाच्या भागांत सूज येवन गी ही दूख येवची जावन आसा. सिस्टर, हांवें आयकलां विविध रितीची तकले फडाफड आसा म्हूण हांवें आयकलां. सो हांवें तुमचे लागीं एक आतां विचारचें एक सिंपल सवाल. एकाच रितीची तकले फडाफड आसा गी ह्या विविध रितीन तकले फडाफडाचें एक वर्गीकरण करतात, ह्या विशयांत एक मोठो विवर? वय, तकले फडाफडेंत मस्तू रितीच्यो आसात. ते मस्तू रितीच्यो सांगचे पयलें हांव आनी एक सांगूंक आशेता, कितें म्हळ्यार तकले फडाफड कश्यो येवच्यो गे म्हूण. आतां हांवें सांगले प्रमाणे तकली फडाफड आमच्या रक्तनाळान गी वा शिरेन गी वा स्नायूच्या भागांनी दूख जावन येवची म्हूण. आतां पयलें कशी येवची म्हळ्यार ताका अनेक कारणां आसात. पयलें कारण आमच्या दुसऱ्या पिडे वरून येता. पिड्या खंयची? दोळ्यांत गी वा दोळे दूख वा कान दूख वा शेळ कोंकली जावन गी वा रक्तदाब जावन गी तकली फडाफड येवंक कारण आसा. दुसरें कारण स्ट्रेस म्हणचे. स्ट्रेस म्हळ्यार टेन्शन जावन गी वा एंग्जायटी जावन, हे मोतीचें टेन्शन जावंक पुरो, वा हेर संगतींनी आमाल पियोनाद्वारे वा धुरापानाद्वारे तकली फडाफड येवची साध्यता आसा. आनी उपरांत चड आमकां कसली पुरासन जाल्ल्या वेळार वा वताक चड गेला तो वळी ही तकली फडाफड येवची साध्यता आसता. थोड्या कानाद्वारे तकली फडाफड येवची साध्यता आसता, वा आमी पिवोवचें उदक उणें जावन तशेंय तकली फडाफड येवंक पुरो. आनी उपरांत तिसरें कारण म्हळ्यार आमी प्राकृतीक कारण म्हूण म्हणटा. प्राकृतीक म्हळ्यार थोड्यांक चड दुरो सोसूंक जायना, दुरो आसल्यार दुरो चड भितर काडून घेवंक जायना, वा थोड्यांक चड आवाज आयकूंक जायना, वा थोडी घाण सोसूंक जायना, आनी थोड्यांचो चड लायट आसल्यार सुर्याक आनी गेल्यार तकली येवंक कारण आसा. आनी एक कारण म्हणचें जाल्यार आमच्या वंश पारंपर्यातावन येता म्हणटात, हेरिडेटरी म्हणटात. अशें वडिलांक वा आवय बापायक वा आजा आज्यांक तकली फडाफड आसल्यार ती भुरग्यांक येवंक पुरो. अशें विविध कारणांक लागून ही तकली फडाफड येता. आनी तुमी विचारल्या सवाला बरी, आतां मस्तू रितीची तकली फडाफड आसात. आतां पयलें आमी भाग करचो जाल्यार एक प्रायमरी आनी सेकेंडरी तकली फडाफड म्हूण म्हणटा. प्रायमरी म्हळ्यार प्राथमीक म्हूण. ह्या प्रायमरी तकली फडाफडेक आमकां एक स्पश्ट कारण कळीत आसना, म्हळ्यार कारण कळीत नातुल्ल्यो तकली फडाफडी. हाका थोडें उदाहरण दिवचें जाल्यार टेन्शन तकली फडाफड वा मायग्रेन अशें म्हूण येता. आनी उपरांत सेकेंडरी तकली फडाफड म्हूण. सेकेंडरी म्हळ्यार हाका एक कारण आसता, खंयच्या कारणाद्वारे आमकां ही तकली फडाफड येता म्हूण आमकां कळटा. तशें फस्टूच हांवें थोडींक सांगलें बरी, थोड्या आमच्या दोळ्यांच्या वा नाकांतल्या कानांतल्या पिडेद्वारे जावंक पुरो, वा थोडे फावटी रक्तदाब येवन तकली फडाफड येवचें आसता, ह्या कारणाक लागून जावंक पुरो. ही पुरो थोडी ल्हानशी कारणां आनी थोडी चड कठिनायेची. तशें म्हळ्यार ब्रेनांत ट्युमर जावन गी वा कॅन्सर जावन गी वा ब्रेनाचें इन्फेक्शन जावन गी, एन्सेफलायटीस वा मेनिंजायटीस अशें पुरो आमी म्हणटा, अशें जावन तकली फडाफड येवचे साध्यता आसता. हाका आमी सेकेंडरी तकली फडाफड म्हूण म्हणटा. आनी ह्यो दोन न्हय आसता, ह्या दोनांत विविध रितीच्यो आसात.
तशें ह्या अंगठ्यांत आमी 6 तकले फटाफट पळया कसल्यो मेन 6 तकले फटाफट्या विशयांत आमी इल्ले चर्चे चलोवया. ह्यो कसल्यो म्हळ्यार पयलें टेन्शन हेडेक म्हणटा, टेन्शन तकल्या फटाफट. दुसरी मायग्रेन. तिसरें क्लस्टर तकले फटाफट म्हणटा आमी. चवथें सायनस तकले फटाफट. पांचवी हार्मोनल आनी 6वी डिहायड्रेशन नातल्यार हँगओवर हेडेक म्हूण म्हणटा. अशें ह्या 6 रितीच्यो तकल्या फटाफट मेन रितीच्यो आसात. उरल्या रितीच्योय आसात पूण ह्यो 6 मेन म्हूण येत. आनी ह्या प्रायमरी आनी सेकंडरींत 90% लोकांक येवच्यो प्रायमरी तकली फटाफट. तशें तशें तकली फटाफट म्हणले धाकटी एक विशय इरिटेशन जाता, डिसऑर्डर जाता. ही तकली फटाफट तुमी 6 विभागांनी ताका बायफर्फिकेशन केला, 6 विभागांनी तुमी वांटून गेल्या आनी तातूंत एक विभाग तुमी सांगले टेन्शन. पळय आयच्या काळार हर एकल्यान सांगचें टेन्शन टेन्शन कित्याक म्हळ्यार आमची जिणी रिती तशी आसा आनी ह्या जिणी रितींत टेन्शनाक प्रमुख पात्र. तशें ह्या टेन्शनांतल्यान उपजोवच्या तकले फटाफट विशयांत एक मोठें विवरण. आतां ह्या नांवा बरीत टेन्शन हेडेक म्हणटा. नांवा बरीत ही तकली फटाफट येवची टेन्शना द्वारे. पूण टेन्शन खंय येवचें? टेन्शन येवचें आमच्या तकलेच्या स्नायूच्या भागांनी, तकलेच्या वा घुमटेच्या वा तोंडाच्या स्नायूच्या भागांनी हे दूख येवची जावन आसा. आनी कित्याक येता? कित्याक म्हळ्यार हे स्नायू घट्ट धरले बरे जावचे, कॉन्ट्रॅक्शन म्हणटा आमी. ते कॉन्ट्रॅक्शन जावन ही दूख येवची जावन आसा. आनी असली तकली फटाफट आसतना तकलेच्या रावंड तकलेच्या भागांत आमकां घट्ट एक बँड बांदल्ले बरी जाता, म्हळ्यार एका कुडक्यान बांदल्ले बरी त्या रितीची ही फटाफट जावन आसा. आनी दूख येवची रीत म्हळ्यार ही सकास हळू जावन स्टार्ट जाता आनी माध्यम मुशेर आसता ही दूख. सड्ड कठीण म्हणून आसना. अशें कोणाक एक सोसूंक तांगता टेन्शन फटाफट, पूण थोड्यांक दूख सोसूंक कळनातल्यांक ही दूख कठीण म्हूण बगूंक पुरो, पूण सडटा वचोन माध्यम आसता ही दूख. आनी थोड्यांक थोडे घंट्यातावन 1-2-3 घंटे म्हूण सरास येता, वा थोड्यांक सगळो दीस वचोंक पुरो, वा थोड्यांक 1-2 दीस वचोंक पुरो. उपरांत सारकी जाता. उपरांत तशेंच परत्यान येवंकी पुरो असली तकली फटाफट. आनीक ही कोणाकय येत, म्हळ्यार चेडक्यांक वा चेडवांक, बायल मनशां ते वा दादल्या मनशां ते येत, भुरग्यांक येत वा वडिलांक येत वा म्हाताऱ्यांक येत. अशें कोणाकय ही तकली फटाफट येवचे साध्यता आसता. सिस्टर, आता तकले फटाफटाची विविध रितीची तुम्ही टेन्शनाच्या तकले फटाफटाची विविध लक्षणां तुम्ही सांगले. आता त्या लक्षणां एका व्यक्ती ते उपजाचे जाल्यार ताका कारण कितें आनी ते कशें आडव येत? आता ह्या टेन्शन फटाफटेकी मस्त कारणां आसात. पयलें सांगचें तर स्ट्रेस, टेन्शन करचें, एंग्जायटी करचें. आता हे स्ट्रेस कुडीचें स्ट्रेस आसूंक पुरो वा मोतीचें स्ट्रेस आसूंक पुरो. आतां मोतीचें स्ट्रेस म्हळ्यार आमकां थोडीं कामां करूंक जायना जावची, वा आमच्या संबंदांत कितें चड उणें जाल्यार आमकां मस्तू टेन्शन जाता. ह्या रितीन जावंक पुरो, वा विविध भुरग्यांक शिकपा खातीर की, वा वडिलांच्या कामान की, वा घरा कुटुंबांत जाल्यार कुटुंबांच्या संबंदां मार्फत अशें दुसऱ्या कारणाक लागून हे स्ट्रेस येवचे जावन आसता. वा कुडीचें स्ट्रेस म्हळ्यार सर्त मस्त काम करन, कुडीक मस्त पुरासन भोगल्या वेळार ही तकली फटाफट येवचे साध्यता आसता. आनी थोड्यांक आंबल पिवोन चड जावनी ह्या रितीची तकली फटाफट, वा धुवरापान चड करनी ह्या टेन्शन रितीची तकली फटाफट येवचे साध्यता आसता. आनी तशेंच थोडे फावटी सुर्याक भायर वताक चड वचोनी ही ह्या रितीची तकली फटाफट येवंक पुरो. सिस्टर, आता एक तकले फटाफट कशें आरंभ जाता ह्या टेन्शनाद्वारे म्हूण तुमी भोव आपुरबायेन तुमी सांगलें, आनी ताची लक्षणां तुमी विवरण दिलें, ताची कारणांय तुमी सांगलें. आनी आतां म्हजें एक धाकटें सवाल, खंयच्या रितीर हे आमी आडव येत? ह्या टायपाचे तकले फटाफट ह्या नातले बरी, ह्या आयल्यार खंयच्या रितीर आमी आडोवंक साध्य आसा? ही तकली फटाफट टेन्शन म्हणटात, टेन्शना द्वारे येता. देखून आमी कितें करीचें म्हळ्यार थोडें रिलॅक्सेशन एक्सरसायज करीचे. रिलॅक्सेशन म्हळ्यार आमचें
हे मसल मस्त कॉन्ट्रॅक्शन जातात ह्या तकली फुडें देखून इल्ले रिलॅक्स जावचे बरे तोंडाचे वा माथ्याचे हे मसलां स्नायू रिलॅक्स जावचे खातीर थोडी एक्सरसायजां करीत. तशेंच स्ट्रेस आसल्यार ह्या मोतीचे स्ट्रेस वा कुडीचे स्ट्रेस आसल्यार ते स्ट्रेस उणें जावंक आमी कितें पुरा करीत तें करचें पडटा. तशें म्हळ्यार आतां स्ट्रेस खंयच्या कारणाक लागून आयले संबंदाच्या कारणाक लागून आयल्यार वा कामाच्या टेन्शनाक लागून आयल्यार थंयसर आमी कितें बरेंपण करीत आमच्या कामांत वा आमच्या शिकपांत वा आमच्या रिलेशनशिपांत आमी कशें बरेंपण करीत तशें केल्यार तें बरेंपण जाताना हांगा तकली फटाफट उणी जाता. तशेंच उपरांत बरें रेस्ट करणी जावंक पुरो आनी बरें उदक पिवून तशेंच खाण टायमाक सेवल्यारय आमची ही तकली फटाफट आमी टेन्शन तकली फटाफट आमी उणी करयत. आनी एखाद्या वेळार ही उणी जायना जाल्यार उपरांत आमी दाक्तरा लागीं वचून दाक्तराची सल्ला घेवन वखदां आमी घेवचें पडटलीं. सो तशें आतां पयल्या हंताच्या ह्या आमच्या संवादांत तुमी टेन्शनाद्वारे उदेवच्या त्या तकले फटाफटे विशयांत ताची लक्षणां कसली ताची कारणां कसली आनी तें आडोवचें कशें ताका एक परिहार उपाय तुमी सांगलो. देव बरें करूं. आतां नेक्स्ट तुमी आनी एक विशय सांगले मायग्रेन. तकले फटाफटेक आनी मायग्रेनाक अविनाभाव संबंद आसा. जर तर ह्या मायग्रेना विशयांत एक मोठो विवर आमच्या विक्षकांक कशें ह्या मायग्रेनाची तकले फटाफट आरंभ जाता ताका ह्या विशयांत आमच्या विक्षका संगी एक तुमची माहिती. होय, ही मायग्रेन एक विशिश्ट रितीची तकली फटाफट म्हणून आमी सांगयत. कोणाक मायग्रेन आयल्या तांकां ही दूख कसली म्हणलें कळीत आसा. ही मायग्रेन म्हळ्यार तवळ तवळ येवची तकली फटाफट आनी ही दूख कशी येता म्हळ्यार सकाळ स्टार्ट जाता आनी उपरांत मस्त अतिरिक्त जाता. ही कठीणायेक पावता आनीक ह्या तकले फटाफटे सांगाता दुसरी थोडी लक्षणां ह्या मायग्रेन तकल्या फटाफट्यांत आसात. दुसरी लक्षणां कसली म्हळ्यार तकले फटाफटे सांगाता ओंकूंक येवचे वा वराडे येवचे आनी थोडे फावटी ओंकोन जाल्यार ही तकली फटाफट समा जाता. आनी थोडे फावटी मायग्रेन आसतना आमकां लायट पळोवंक जायना वा चड आवाज आयकूंक जायना. चड घाण आसल्यार ती आमकां घाण सोसूंक जायना असलें पुरो आसता. अशें तकले फटाफटे सांगाता असलीं थोडी लक्षणां ह्या हातूंत दिसून येतात. आनी थोड्यांक थोडे फावटी गोमटी इल्ली टायट जाल्ले बरें जावचें अशेंय जावंक पुरो. आनी ही मायग्रेन तकली फटाफट एक फावटी सुरू जाल्यार एक 4 घंट्यातावन 72 hours 72 गंटे म्हणसर आसूंक पुरो थोड्यांक. थोड्यांक चड आसूंक पुरो वा थोड्यांक इल्ली हळतान आसून उणी जावंक पावता. आनी हर एक फावटी तवळ तवळ हे येवची फ्रिक्वेन्सी म्हणटा आमी तवळ तवळ येवनूच आसता. भायर वताक वचूंक जायना तसल्यांक. आनी ह्या मायग्रेन ही कोणायकी येवयत प्रत्येक जावन स्त्रियांक चड आसता पूण कोणाकी येवयत ही असली तकली फटाफट. आनी मायग्रेनांत 2 रितीचे आसात. ताका आमी विथ ऑरा आनी विदावट ऑरा म्हूण सांगता. आतां हे ऑरा म्हळ्यार कितें म्हळ्यार ऑरा म्हळ्यार तकली फटाफट सुरू जावच्या 1 घंट्या पयलें दिसून येवची लक्षणां. आनी ही लक्षणां खंयसर दिसून येतात ही वा दोळ्यांत गी वा कानांत गी वा तोंडाच्या भागार असली लक्षणां दिसून येतात. ह्या दोळ्यांत दिसून येवची खरी लक्षणां तकली फटाफट सुरू जावच्या पयलें दोळ्यांक लायट पळोवंक जायना आनीक दोळ्यां मुखार लायट दावल्ले बरें दिसचें वा झिगझॅग लायट दावल्ले बरें दिसचें वा दोळ्यां मुखार वाऱ्यार कसले गुळे दावल्ले बरें दिसचें अशें पुरा जाता. आनी उपरांत अशें लायट पळोवंक जायनातलें बरें जावचें हें दोळ्यांक संबंदीत जाल्लें. आनी थोड्यांक कानान संबंदीत जाल्ले लक्षणां आसतात ते म्हळ्यार कानान थोडे आवाज आयकून येवचे टिनायटस म्हूण म्हणटा आमी हाका. अशें ते आवाज येवन मागीर उपरांत तकली फटाफट सुरू जाता. आनी थोड्यांक तोंडार तोंड मुयेल्लें बरें जावचें वा उलोवंक कश्ट मारचे तसली लक्षणांय आसतात. आनी थोड्यांक थोडे फावटी केल्ल्या कानांत चड उणें जाल्यार तांकां कळटा पोटांत कितें तरी जावन मागीर उपरांत असली तकली फटाफट येता. अशें मायग्रेनांत विथ ऑरा आनी विदावट ऑरा म्हणली 2 रितीचे आसतात. थोड्यांक ऑरा आसता थोड्यांक ऑरा आसना. सो तुमी आतां एक नवोच एक टर्म सांगलो ऑरा म्हूण विथ ऑरा अँड विदावट ऑरा.
तातूंत विविध हंत आसा म्हणे तुमी सांगले. ह्या विविध हंताच्या विशयांत एक विवरण आमच्या विक्षकांक. ह्या मायग्रेन तकली फडाफडेंत 4 हंत आसात. 4 म्हळ्यार पयलें प्रोड्रोम म्हणून म्हणटा आमी. प्रोड्रोम, मागीर ओरा, आतां हांवें सांगिल्लें, उपरांत एटॅक प्रॉपर मायग्रेन, ताचे उपरांत पोस्टड्रोम. आतां ह्या प्रोड्रोमांत काय जाता म्हळ्यार प्रोड्रोमांत एक मायग्रेन सुरू जावच्या अर्ध्या दिसा पयलें हें सुरू जावन येता. थोड्यांक चड जांबायो येवच्यो गे, वा चड अशें थोड्यांक म्हळ्यार घुमटें दिल्लें टायट जावन येवचें बरी आसता, वा हर थोड्यांक खंयचें खाण खावंकू आशा येवचें, क्रेविंग म्हणटा आमी, अशें जावं की पुरो, वा थोड्यांक चड मुतोंक जावचें, असलीं थोडीं कारणां आसतात. म्हळ्यार ह्या प्रोड्रोमांत असलीं लक्षणां दिसून येतात. मागीर आसचें ओरा. ओरा म्हळ्यार आतां हांवें सांगिल्लें बरीच, दोळ्यांत आसचीं थोडीं लक्षणां, वा कानांत आवाज आयकोनचे, वा तोंडार मुयेले बरी जावचें, वा उलोवंक कश्ट मारची, असलीं लक्षणां ह्या ओरांत दिसून येतात. थोड्यांक हें ओरा आसना. उपरांतले 3rd हंत म्हळ्यार एटॅक, म्हळ्यार मायग्रेन एटॅक येवची. आतां मायग्रेन एटॅक थोडे फावटी सडन सुरू जावन येता, आनीक मस्त अतिरिक्त जाता. ही दूख मस्त कठीण आसता, आनी तांकां सोसूंक बी जायना. दूख आसलेल्यांक ही दूख सोसूंक मस्त कश्ट आसतात. आनीक ह्या एटॅका वेळार लायट पळोवंक जायना, वा दुसरें खंयचेंय काम करूंक तांकां मस्त कश्ट मारतात. आनीक वोंक आसता, वराडे येतात, आनीक थोडे फावटी थोड्यांक वोंकोन गेल्यार बरेंपण म्हूण भोगता, आनी तकली फडाफड समज जाता. ताचे उपरांत इल्ल्या वेळान परतून ही तकली फडाफड परतून पाटी येता. अशें ह्या एटॅकांत असल्यो संगती घडटात. आतां उपरांत पोस्टड्रोम. पोस्टड्रोम म्हळ्यार तकली फडाफड उणी जाल्या उपरांत आसचो तो टायम. ह्या टायमार त्या व्यक्तीक, तकली फडाफड आसल्या व्यक्तीक तर डिस्टर्ब म्हणलें बरी आसता. ताका कालें जाता, करता म्हणलें तशें सामान ताका कळना, आनी एक तरेची पुरासानगी तशें पुरा आसूंक साध्यता आसा. सो आतां विथ ओरा आनी विदावट ओरा तुमी भोव अपुर्बायेन ह्या विशयांत एक स्पश्टीकरण दिलें. आतां हे विथ ओरा या विदावट ओरा हे एक डिजॉर्डर आमच्या कुडी भितर आमकां प्रारंभ जाताना हाका खंयच्या रितीची सर्व कारणां आसात सिस्टर? मायग्रेन तकली फडाफडेकी मस्त कारणां आसात. पयलें सांगचें तर स्ट्रेस म्हूण येता. हें स्ट्रेस म्हळ्यार पयलें सांगलें बरी मोतीचें वा कुडीचें स्ट्रेस, टेन्शन जावन गी तकली फडाफड येवेत. आनी स्ट्रेस आमकां साबार कारणां आसात स्ट्रेस जावंक, हें आमकां सर्वांक कळीत आसा आमकां कित्याक स्ट्रेस जाता म्हणून. आनी उपरांत चड वेळ वतांत आसल्यार गी तशें ही तकली फडाफड येवचे साध्यता आसता. थोड्यांक थोड्या खाणाद्वारे येवेत. खाण म्हळ्यार चड चॉकलेटां केल्यार, वा कॅफेन आशिल्ले आयटम्स केल्यार, वा प्रोसेस्ड मीट म्हणटा आमी, मांस तें केल्यार तातूंत नायट्रेट्स आनी परत चड आसतात. अशें असलें खाण चड केल्यार तसल्यांक तकली फडाफड येवचे साध्यता आसता. आनी थोड्यांक न्हीद बरी जायनासतना, एकत न्हीद बरी जायनासतना, वा चड न्हिदोनी हे तकली फडाफड येवचे साध्यता आसता. वा उदक पिवचें उणें जावन, कुडींतलें उदक उणें जावन मायग्रेन तकली फडाफड येवेत. तशें ना. आनी एक कारण आसा स्त्रियांत हें दिसून येवचें मासीक स्त्रावात येदाळा ही मायग्रेन तकली फडाफड येवचे साध्यता चड जावचे साध्यता आसा. सो विविध कारणां तुमी सांगली. कारणा फाटल्यान कांय तरी इल्लो परिहार आसाचीच न्ही. देखून ह्या सर्व सिम्पटम्स जर तर आरंभ जातात ताका एक परिहार कितें तुमच्या हातांत एक विवर? आतां ही मायग्रेन तकली फडाफड हळतान आयली म्हळ्यार आमी एका काळोखाच्या कुडांत वचून रेस्ट केल्यार, म्हळ्यार आमकां मायग्रेन तकली फडाफड आसतना लायट पळोवंक जायना. ह्या खातीर काळोखाच्या कुडांत बसून इल्लें रेस्ट केल्यार आमकां इल्लें बरेंपण जावंक पुरो. पूण सर्वांक हातूंत बरेंपण मेळचें साध्यता ना, साध्यता आसूंक पुरो वा मेळचें ना तशें म्हूण येता. आनी उपरांत चड उदक पियेचें. कुडीक बरें आमी उदक, कुडीक आमी उदक घेवचें. अशें बरें उदक पियेल्यार आमी किपींग द बॉडी हायड्रेटेड म्हणचें तशें आमी करीत. आनी खाणाद्वारे येतल्यांक तसलीं
ते चॉकलेट गी वा केफेन असलिंगी वा मांस असली खाना उणी करन दुसरे वेजिटेबल्स गी फ्रुट्स असली खाना आमी चड केल्यार मायग्रेन तकलीफ फटाफट येयल्यार आमी उणें करयेत. आनी उपरांत स्ट्रेस असल्यार ते स्ट्रेस रिलॅक्सेशन करचें आमी कशें म्हूण शिकाचें वा मसल रिलॅक्सेशन एक्सरसायज आसात थोडी अशें पुरा करन आमी स्ट्रेस उणें करयेत. अशें उणें करन आमी तकलीफ फटाफट उणें करयेत. ताचे उपरांत इल्लें हॉट कंप्रेस म्हणटात, कंप्रेशन ऊन उदकाचें शेक दिवन थोडें इल्लें बरेंपण मेळचें साध्यता आसता. नातर दाक्तरा लागीं वचून ताची सलाह सुचना घेवन आमी वखद घेवचें पडटा. थोडे पुटी ही तकलीफ फटाफट दाळे आसता आसूं न्ही म्हणून आमी बेश्टे अशें सोडचें साध्यता चड आसा. आमी अशें केल्यार 1-2 पुटी निग्लेक्ट केल्यार ते मागीर तकलीफ फटाफट चड जाता. उपरांत ती कंट्रोलार हाडूंक कश्ट. ह्या खातीर पयलेंच सुरू जाताना ही थोडी कशें आमी आडावयेत ती थोडी हे वापरून वखद केल्यार बरें. देव बरें करूं सिस्टर. भोव अपुर्बायेन आतां 2 विशयाचेर तुमी आतां तकले फटाफट विशयांत एक विश्लेशण दिलें. आतां तिसरो विशय तुमी येदोळ 6 विशय सांगले तातूंत आतां 2 विशय जाले. आतां तिसरो विशय क्लस्टर हेडेक म्हूण तुमी सांगले. सो क्लस्टर हेडेक हे क्लस्टर टायपाची ते तकले फटाफट म्हळ्यार कितें हाचे विशयांत एक प्रस्ताव. क्लस्टर हेडेक म्हळ्यार हाचें कारण कळीत आसना आमकां कित्याक येता म्हूण. पूण म्हणटात आमच्या तोंडा एक नर्व आसा, ट्रायजेमायनल नर्व म्हणून एक शीर आसा. ती शीर आमच्या माथ्याक दोळ्यांक तशें तोंडाक सप्लाय करता. थोडे पुटी थोडे एलर्जीक रिएक्शन जावन आमच्या कुडींत सेरोटोनीन तशें म्हणलें थोडे कॅमिकल्स रिलीज जातात. ती ह्या नर्वाचेर ह्या शिरेचेर रिलीज जाल्यार ही दूख येता म्हूण सांगतात. पूण हाचें हेंच कारण वा तेंच कारण म्हणलें सारकें कळीत ना. तशें ह्या कारणाक लागून ही तकलीफ फटाफट येता. आनी ती कशी येता म्हळ्यार ही तकलीफ फटाफट येवचें एका सायडीन एका दोळ्या वयर येवची जावन आसा. आनी एका दोळ्या वयर म्हणटाना दोळ्याक संबंदीत जाल्लीं थोडीं लक्षणां आसतात. आनी ही दूख मस्त कठीण आसता. आतां सुरू जाताना दूख सडन करून सुरू जाता आनी मस्त कठीण आसता. 15 मिनटां तावन 3 घंट्यां मुशेर कठीण दूख आसता. कितें केल्यार ही दूख समज जावंक आयकना. आनी थोडे फावटी दूख सगळो दीस आसयत, 2 दीस, 1 हप्तो, 1 म्हयनो तशें तवळ ही दूख तकलीफ फटाफट येवयेत. आनी ही तकलीफ फटाफट सडताव जावन येवचें रातीक न्हिदून 1 वा 2 घंट्यां उपरांत येवचें सडताव जावन. पूण दिसाचें येवंक साध्यता आसा, पूण सडताव जावन येवचें रातचें. आनीक दोळ्यांत संबंदीत जाल्लीं लक्षणां कसलीं म्हळ्यार दोळ्यांत दुकां येवचीं वा दोळे तांबडे जावचे आनी दोळ्यांच्यो आश्ट्यो धांपून येवच्यो, आमी ड्रुपींग ऑफ आयलिड्स म्हणटा असलीं लक्षणांय. आनीक शेळ जावची, ह्या तकलीफ फटाफट सांगता शेळ जावची असलीं लक्षणांय दिसून येतात. अशें ह्या तकलीफ फट एका सायडीक येवचें. सो तशें तुमी आतां एका सायडीच्या विशयान सांगतना तातूंत तुमी सांगले एक म्हाका आयकलें शिरांक तुमी तातूंत इनवॉल्व केल्या. देखून हांवें चिंतचें शिरा विशय म्हणटाना हातूंत कांय अपाय बरीत जावचें तसलें कांय डेंजरस सिच्युएशन कांय पण जावंक साध्य आसा गे? ना, डेंजरस कसलें साध्यता ना. हातूंत ही तकलीफ फटाफट येता रावता. आनी आतां हांवें म्हणलें थोड्यांक 1 म्हयनो 2 म्हयनो आसूंक पुरो, थोड्यांक 1 वर्स आसता. ताचे उपरांत 2-3 म्हयने ही तकलीफ फटाफट आसना, फूल कंप्लीट बरें आसता. ताचे उपरांत परत्यान ही स्टार्ट जावचें साध्यता आसता. नंतर दिसाचे एकाच टायमाक आतां आज 4 वरां सुरू जाल्यार फाल्यां 4 वरां, परवां 4 वरां अशें एकाच टायमार येवचें साध्यता आसा. पूण ही मस्त डेंजरस कांय ना. ताचे इतल्याक सुमार जावन येता. थोडी वखदां करून गी वा कशें आडावचे प्रयत्न करून गी आमी ही तकलीफ फटाफट कंट्रोलार हाडयेत. पूण हे कंट्रोलार हाडचे खातीर खंयचे तरी एक परिहार उपाय म्हूण सांगले स्पेसिफीक जावन खंयचे एक परिहार उपाय आसात की ताका? म्हळ्यार थोडे अशें रिलॅक्सेशन टेक्निक्स आमी उपयोग करयेत आमकां रिलॅक्सेशन कशें जावयेत म्हणून. मागीर आंबाल पिवोवन उणें करण वा कोण स्मोकींग करतात, धुम्रपान करतात तांणी तें उणें करून थोडे उपाय करयेत.
पूण आचाकीसर वखदांनी आमी ह्या तकले फोडाफोडेक वखदान समा करयेत. सो थँक्यू सिस्टर. आता नेक्स्ट विषय तुम्ही सांगलो सायनस. सायनसाद्वारे उपजवची ती तकली फोडाफोड कशें उपजाता आनी खंयच्या रितीर ही तकले फोडाफोड्याची विशेषता आसा हे आमच्या विक्षकांक एक विवरण. आतां सायनस तकली फोडाफोड म्हळ्यार ह्या सायनसाक लागून येवची म्हणून अर्थ. आतां सायनस म्हळ्यार आमकां कोत्ता आमच्या तोंडाच्या भागार, आमच्या कपालार, नाकाच्या 2 सायडींनी आनी हांगा तोंडार गालांचेर सायनस म्हणले थोडे खाली जागे आसात भितरल्या हाडांच्या भागांत. हे थोडे फावटी शेळ जातना वा दुसरें कसलें इन्फेक्शन जाल्यार ह्या भागांत म्युकस भरून आसता. थोडे फावटी कितें जाता म्हळ्यार हे म्युकस आपशे इतल्याक भायर वचचें पडटा, पूण थोडे फावटी हें भायर वचनासतना इन्फेक्शन जावन थंयच भरून आसता. तशें तें भरतना थंयसर इन्फेक्शन जावन वा इन्फ्लमेशन जावन हांगासर दूख उपजाता. हाका आमी सायनस तकली फोडाफोड म्हणटा, सायनस हेडेक म्हणटा. आनी ह्या तकली फोडाफोड हलतान आसता. ही तकली फोडाफोड चड जोराची वा कठिनायाची म्हूण आसना, सोसूंक तांचे तसली आसता. आनी तकले फोडाफोडी संगी आमकां शेळ आसता वा कुंकली आनी असलें दुसरें लक्षणय आसूंक पुरो. आनी ही तकली फोडाफोडी कोणाकी येवयेत. कोण शेळ जाल्यार कोणाकी, दादल्या मनशांक, बायल मनशांक, भुरग्यांक, व्हडांक तशें कोणाकी ही तकली फोडाफोड येवचे साध्यता आसा. आनीक ह्या तकले फोडाफोडेक कितें करयेत म्हळ्यार स्टीम इनहेलेशन एक बरें गरजेचें. स्टीम इनहेलेशन केल्ल्यान तें भितर आसलें घट जाल्लें तें म्युकस काफा म्हणटा तें भायर वचूंक सलिसाय जाता. तशेंच थोडें वॉर्म हॉट कंप्रेस दवरून ती दूख आमी उणें करयेत. सो हांवें विचारचे पयलींच ताचे परिहार उपाय तुमी सांगलो. देव बरें करूं. आतां मुखल्या हत्ताक आमी वेचें जाल्यार आनी एक विशय तुमी सांगलो जावन आसा आतां तो हार्मोनल हेडेक म्हणून तुमी सांगलें. हें म्हाका एक नवोच टर्म, म्हाका मात्र न्ही आमच्या विक्षकांक ह्या विशयांत वर्ती आतुराय आसा. देखून ह्या हार्मोनल हेडेक म्हळ्यार कितें ह्या विशयांत एक विवर आमच्या विक्षकांक दिया सिस्टर. ही हार्मोनल हेडेक म्हळ्यार ही स्त्रियांत दिसून येवची. आनी कशी दिसून येवची म्हळ्यार हार्मोनांत चड उणें जाल्ल्या तवळ ही दिसून येवची. आतां स्त्रियांचो हार्मोन म्हळ्यार एस्ट्रोजन. अशें 60,000 एस्ट्रोजन उणें जाताना ही येवची हेडेकाक, तकले फोडाफोडेक हार्मोनल हेडेक म्हणून आमी म्हणटा. प्रत्येक जावन स्त्रियांक मासीक स्राव जाल्ल्या वेळार ही तकली फोडाफोड येवंक पुरो. वा कोण हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरापी करते आसात तसल्यांतय वा थोडे फावटी गर्भस्थ स्त्रियांतय असली एक तकली फोडाफोड दिसून येवंक पुरो. आनीक ही थोडे मायग्रेनाक संबंदीत जाली. थोडे फावटी मेन्स्ट्रुअल मायग्रेन म्हणून म्हणटात. तशें मायग्रेना बरी आसता आनी थोडे फावटी ताच्या इल्ली चड कठिनायेन ही दूख येवंक पुरो. पूण ही दूख तकलेच्या दोनी भागान आसता. प्रत्येक जाण मायग्रेनांत आमकां एकाच सायडीन आसता, लेफ्ट सायडीन वा रायट सायडीन, दाव्या भागांत वा उजव्या भागांत दिसून आसची मायग्रेन. पूण ही हार्मोनल हेडेक दोनी भागांनी, रायट वा लेफ्ट दोनी भागांनी दिसून येवचे साध्यता आसा. हे हार्मोनल हेडेक ती कांय रावोंक या आडोवंक खंयचे रितीचे उपाय आसात की परिहार आसात की? थोडे आमी जनरल मॅनेजमेंट म्हणटा, उदक पिवचें, रेस्ट करचें वा खाण समा सेवचें असलें पुरो आमी प्रॅक्टीस करचें पडटा. तशेंच उपरांत दाक्तेराची सल्ला घेवन वखद कान घेवन ही हार्मोनल तकली फोडाफोडी समा करयेत आसा. सो तकले फोडाफोड्याच्या ह्या संवसारांत आमी मुखार वचून आसा. सबार विशयाचेर तुमी तुमची माहिती आमच्या विक्षकाक वांटली. आतां तुमी सांगला आनी एक विशय जावन आसा डिहायड्रेशन. ह्या विशयांत उपचोवची तकले फोडाफोड ह्या विशयांत विवर आमच्या विक्षकांक सिस्टर. डिहायड्रेशन तकली फोडाफोड म्हळ्यार नांवांतकीत डिहायड्रेशन म्हळ्यार उदक कुडींत उणें जाल्ल्या वरवीं ही तकली फोडाफोड येवची जावन आसा. आनी प्रत्येक जाण कोण आमाल सेवन करता तांचे थंय असली तकली फोडाफोड दिसून येता. आनी ही तकली फोडाफोड सादारणाची जावन आसा. मस्त कठीण उरल्या मायग्रेन वा क्लस्टर हेडेका बरी न्हय, सादारणाची दूख आसता ह्या तकले फोडाफोडेंत. आनीक आमी सांगले प्रमाणे
थोडे रिलॅक्सेशन टेक्निक्स काणून घे वा आंतू मेन म्हळ्यार आमी उदक चड पिवचे. आतां आमकां आमच्या कुडींत उदक उणें जाताना कळटा आमी उदक पिवून येतलें तें दळा वा दुसरें कितेंय जावन कुडींत उदक उणें जाल्यार आमकां कळटा. देखून आमी इलेक्ट्रोलायट्स आसलें उदक घे वा दुसरें कहलें पिवण सेवून घे आमचें उणें जाल्लें उदक परत्यान भरती करचें. अशें केल्यार ही तकली फटाफट समा जावचे साध्यता आसा. तशेंच थंड उदकांत बुडयल्लें वस्तूर दवरून घे कपालार दवरून घे आमी थोडें जनरल मॅनेजमेंट हांगासर करयेत. तशेंच बरें फ्रुट्स खावन केळीं तांतयां असलें पुरा खावन ही तकली फटाफट आमी समा करयेत. वखद नासतानाय जस्ट ह्या थोड्या रिती द्वारे ही तकली फटाफट आमी समा करयेता. सो भोव अपूर्बायेन तुवें ताची कारणां लक्षणां आनी परिहार तुमी आमच्या विक्षकांक दिलो. आनी तुमी पयल्यान सांगलें तकली फटाफटाचो संवसार वर्ड धाकटो पूण संवसार व्हडलो आनी हातूं जनरल जावन 2 वांटे केला आतां प्रायमरी आनी सेकंडरी. आनी येदोळ पर्यंत तुवें प्रायमरीच्या विशयांत भोव अपूर्बायेन व्हरतो विवर आमच्या विक्षकांक दिलो. तर कमींग टू द पॉयंट सेकंडरी म्हळ्यार कितें आनी त्या विशयांत एक जाणवाय आमच्या विक्षकांक. सेकंडरी हेडेक म्हूण पयलेंच सांगल्या प्रमाणे हाका आमकां कारण कळीत आसा. कित्या द्वारे ही तकली फटाफट येता म्हणल्यार कारण आमकां कळीत आसता. आतां थोडी ल्हानशी कारणां आसात आनी थोडी मस्त सिरियस आसलीं कारणां आसात. थोडी ल्हानशी कारणां म्हळ्यार आमच्या दोळ्यांतले थोडी पिडा जावंक पुरो वा शेळ कोंकली थोडे फावटी रक्तदाब जावन येवचे वा कानांतले कान दुखो वा थ्रोट पेन जावन अशें जावन तकली फटाफट येवचे साध्यता आसता. अशें हाकाय आमी सेकंडरी तकली फटाफट म्हणटा. पूण हाची कारणां ल्हानशी आमकां गोत्त आसतात पूण हे कारणां आमी समा केल्यार ही तकली फटाफट समा जाता. आनी थोडी एक विशिश्ट रितीची कारणां म्हळ्यार थोडी कठिनायेची कारणां म्हळ्यार आमच्या ब्रेनान जावन पुरो तें ब्रेन इन्फेक्शन मेनिंजायटीस वा एन्सिफलायटीस वा ब्रेनांत ट्युमर आसल्यार वा ब्रेन कॅन्सर जाल्यार थोडे फावटी स्ट्रोक जावन अशें जावन आमकां तकली फटाफट येवचे साध्यता आसता. असल्यो तकल्या फटाफटीची लक्षणां मस्त विंगड आसात. ह्या तकली फटाफटीची लक्षणां म्हळ्यार सडन जावन ही तकली फटाफट येता आनी मस्त कठीण आसता. ही अतिरिक्त तकली फटाफट आसता अशें आमकां ह्या कारणां द्वारे आमकां कळटा ही कसली तकली फटाफट म्हणून. अशें आसल्यार आमी बेगीनच डाक्तराची सल्ला घेवचें पडटा. आनी थोडे फावटी ह्या तकले फटाफटी संगी थोडी दुसरी लक्षणां दिसून येतात. ते म्हळ्यार उमकोंक जावचें सडन करून उमकोंक जावचें वा एक कूस ना जावचें. कुशीक आमकां कितें म्हणटा आमी म्हळ्यार बोळ नातले बरें जावचें वा आर मारचें म्हणटा तशें जावचें आसता वा थोडे फावटी उलोवंक जायना जावचें आसता. अशें थोडी विशिश्ट लक्षणां तकले फटाफट सांगता दिसून आसल्यार आमी तक्षणच डाक्तरा लागीं वचून ताची सल्ला सुचना घेवचें पडटात. ह्या खातीर ह्या सेकंडरी तकले फटाफटींत आमी इल्लें सत्राय घेवचें पडटा. तशें खंयच्या रितीची तकली फटाफट आसा म्हणून आमी पयलें समजून घेवचें आनी डाक्तराची सल्ला घेवचें पडटा. कित्याक ना तर दुसरेंच जावंक पुरो आमच्या जिवनांत. ह्या खातीर सो भोव अपूर्बायेन ह्या विशयान तुमी वर्ती समजणी आमचे मुखार अनावरण केली. आनी तकले फटाफट म्हणलो एक धाकटो शब्द इतल्या पुरो अनाहुता कारण जाता म्हणून म्हाका ही आज आलोचन करतना विशेष. आमी चिंतता आमच्या दैनंदीन जिवनाचेर आमी दिश्ट घाले जाल्यार आमचें रुटीन जीवन एकाच रितीर वचून आसता आनी खंय तरी एक तकले फटाफट सुरू जाल्यार एवरीथींग पुरा अपसेट जाता. सो कशें एक धाकटी तकले फटाफट आमच्या दैनंदीन ह्या दिसपडत्या जिवनाचेर परिणाम घालता. होय तुमी सांगलेच प्रमाणे हे दिशी ल्हान तकली फटाफट आसूंक पुरो ते मस्त कामां करूंक शकता. आमी तशें पळोवंक गेल्यार आतां तकले फटाफट येताना तुका खंयचें काम करूंक मन आसना खंयच्यार कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायना. अशें जाल्ल्यान आतां कोण एक व्यक्ती कामाक वचो व्यक्ती जाल्यार ताका ताचें काम करूंक समा जायना. ताच्या कामाक ताणें रजा घालचें पडटा. अशें थोडे रजा घाल्यान ताच्या बॉस तावन ताका आयकूंक मेळटलें वा ताणें आपणेचें काम हांवें बरें करूं ना म्हणलें ताका जॉब सॅटिस्फॅक्शन आसना ताका.
अशें ताच्या कामाचेर आनी त्या परिसरांत ताचो प्रभाव आसता. आनी तशेंच भुरग्यांक पळोवंक गेल्यार तशेंच तांकां तांचें तें शिकप बरें करूंक जायना. आनी उपरांत जे तांणी रजा घालून घरा भुरग्यांक रजा घालून घरा बसचें बरेंच, तांकां खोशी जाता, पूण तांचें शिकपाक ते अडखळ जाता. तांचे होमवर्क घे वा तांचे नोट्स बरोवंक घे, ते तांकां ते पिकअप करूंक रजा जावन इस्कालाक येताना ते परतून ते पिकअप करूंक परतून टेन्शन तांकां. तशें थंयसर तकली फटाफट एक, मागीर परतून इस्कालाचें टेन्शन आनी एक, तशें तकली फटाफट आनी की चड जावंचें साध्यता आसा. आनी अशें घरच्या व्यक्ती थंय पळयल्यार, घरचें काम करच्या व्यक्ती थंय पळयल्यारय तशेंच. आतां घरचें काम समा करनातल्यार तकली फटाफट आसतना दुसऱ्यांनी कितें उलयल्यार मस्त किरी जाता. आनीक अशें दुसऱ्यांचे किरी आनी तकले फटाफटीचे किरी हे दोनी सांगाता मेळटाना थंय रिलेशनशिपांत प्रॉब्लम येवंक साध्यता आसता. अशें सगळ्यांनी तकली फटाफट आसल्यार एका वैयक्तीक जिवनांत तशेंच ताच्या उरिल्ल्या सामाजीक जिवनांत ती मस्त किरी म्हणटा किरी जाता. आनीक थंयसर हाचे लायफाचें सॅटिस्फॅक्शन आसना. ह्या खातीर कसली ल्हान तकली फटाफट जावन दी त्या पयल्या हंतांत तो स्टार्ट जाल्ल्या तावनूच आमी मस्त सत्राय करचें बरें. वंडरफूल सिस्टर. कित्याक म्हळ्यार एक तकले फटाफट कशें एका व्यक्तीच्या दैहिक, मानसीक, शैक्षणीक, कौटुंबीक आनी तशेंच विविध क्षेत्रांनी ताचेर प्रभाव घालता आनी ताच्या जिवनांत थंयसर ताका अतृप्ती आनी ताच्या जिवनाक ताका बेजाराय उपजायता म्हूण तुमी भोव अपुर्बायेन सांगलें. तर इतल्या एक भिरांत पळोवन रितीचे परिणाम दिवचे आसलेल्या एका तकले फटाफटेक ती तकले फटाफट ह्या नातले बरी आडोवंक खंयचेपणी सुलभ उपाय तुमच्या लागीं आसात गे? सुलभ उपाय म्हळ्यार आमचें दैनंदीन जिवन आमी लायफस्टायल म्हणटा ते लायफस्टायल एक बऱ्या रितीन आमी मुंदरून व्हरचें पडटा. तशें म्हळ्यार येदोळ थोडे संगती सांगले बरी आमच्या खाना जेवणांत आमी मीठ सांबाळचें आनी खंयचे पुरा खानांत आमच्या पुरा आसाचें मांस, मछली, तरकारी आनी फ्रुट्स हे पुरा आसले अंश आमी घेवचे पडटा. थोडे फावटी केवल चॉकलेटांच खावन गेल्यार वा मांसच खावन गेल्यार तकली फटाफट वा दुसरी पिडा येवची साध्यता आसा. ह्या खातीर आमच्या खाना जेवणांत मीठ दवरचें आनी खाण वेळाक सेविचें. कितलेंय काम आसूं दी वा कितेंय आसूं दी ते वेळाक आमी खाण घेवचें गरजेचें जावन आसा. आनी दुसरें जावन आसा उदक पिवचें. उदक चड आमच्या रोगांक एक मेडिसीन जावन आसा. ह्या खातीर उदक समा सेवन करचें तें एक आमी प्रयत्न करीचे. आनी उपरांत थोडे एक्सरसायज करचें, स्ट्रेचिंग एक्सरसायज वा रिलॅक्सेशन एक्सरसायज करचें तें आमी करीचें पडटा. आनीक अमल पिवणे, धुम्रपान हे बंद करीचें. कोणाक बंद करूंक जायनातल्यार उणें करीचें पडटा. अशें आमचें उणें केल्यान तकली फटाफट न्हय दुसरे पिडाय ह्या वरवीं आमी उणें करूंक साध्य जाता. अशें थोड्यो संगती. आनीक आमचें स्ट्रेस तकली फटाफट स्ट्रेस जावन येवचें. अशें स्ट्रेस तें टेन्शन उणें करूंक आमकां आमच्या तांकी भितरलें कितें करूंक जाता आमी तें करचें मस्त गरजेचें. वय सिस्टर, तुमी आतां भोव अपुर्बायेन नैसर्गीक रितीर या नॅचरल जावन खंयच्या रितीर आमी ते कंट्रोलाक हाडयेंत म्हणल्या विशयांत एक विवर दिलो. आतां म्हजे आनी एक सवाल तुमकां. आतां तुमी सांगले सकड नॅचरल रितीर आमचे जिणये रीत, आमचे हॉबीज आमी कशें कंट्रोलाक येवं तें तुमी सांगलें. तितलें मात्र न्हय आसता. चडावत जावन आमी आतां कालें म्हूण सांगल्यार OTC म्हणून सांगता. तकले फटाफट सुरू जाली, मेडिकल स्टोराक गेले, थंय वचून एक टॅबलेट काडून गेली आनी ते कंटिन्यू सेल्फ मेडिकेशन म्हूण आमी सांगेन ताका. पूण हांवें सांगचें तें न्ही, खंयच्या परिस्थितीर आमी ह्या तकले फटाफटे खातीर आमी दाक्तराक मेळोवंक जाय, ताका कसली चिकित्सा आसा? आतां तकले फटाफट मस्त रितीची आसा. तशें कसली तकली फटाफट आयल्यार ती चड जावंक आमी राखचें न्हय. आयल्या फराच दाक्तरा लागीं वचून ताची सल्ला सुचना घेवचें गरजेचें. अशें दाक्तरा लागीं वेताना तकली फटाफट कशी येता आनी कशी चालू जाता
वा कितलो तेंप आसता अशें पुरा लक्षणां आमी दाक्तेराक सांगचें गरजेचें. अशें त्या लक्षणांद्वारे ही कसली तकली फटाफट म्हणून दाक्तेराक सांगूंक कळटा. आनी थोडे फावटी वस्तू विशिश्ट आनी थोड्या ल्हानशा संगतींक आमकां कसली टेस्टाची गरज आसना. खाली लक्षणांद्वारे कसली तकली फटाफट म्हणून दाक्तेराक सांगूंक साध्य जाता. पूण थोडे फावटी वस्तू कठीणायेची अतिरिक्त तकली फटाफट आनी आसता. सो असल्या तकली फटाफटेंक CT स्कॅन घे वा MRI घे तशें करीचें पडटा. तशें करून ही कसल्या कारणाक लागून ही तकली फटाफट आयल्या म्हणून दाक्तेराक सांगूंक कळटा. सिस्टर, तुम्ही एक वैद्य जावन आसात आनी फाटल्या 12 वर्सां जावन होमिओपॅथी वैद्यकीय विज्ञानांत तुम्ही सेवा दिवन आसात. तुमच्या ह्या विज्ञानांत ह्या होमिओपॅथींत हाका खंयच्या रितीची चिकित्सा आसा? हय, होमिओपॅथींत तकले फटाफट बारीक बरी वखदां आसात. आनीक मस्त जाणांची तकली फटाफट गूण जाले दाखले होमिओपॅथी दाक्तेरांत आमकां आयकूंक मेळटात. आतां एक होमिओपॅथी दाक्तेर कितें करता म्हळ्यार एक व्यक्ती येताना ताच्या रोगाची पिडेची लक्षणां तो फस्ट विचारता. अशें खाली पिडेची लक्षणां मात्र न्ही, ताची पास्ट हिस्ट्री, ताच्या जिवनांत पयलें कितें घडलां हें कळचें पडटा. तशेंच ताची प्रेझेंट हिस्ट्री, ह्या काळार प्रेझेंट काळार कितें जाता म्हणून एक होमिओपॅथी दाक्तेर रोगी कडेन विचारता. अशेंच न्ही आसतना ह्या व्यक्तिगत संबंध जाल्ली थोडी लक्षणांय आसतात. आतां तकली फटाफट आमी कान गेल्यार तकली फटाफट हर एका व्यक्तीक दुसरी लक्षणां आसतात. आनी ह्या दुसऱ्या लक्षणाक लागून दुसरी वखदांय होमिओपॅथींत आमकां पळोवंक मेळटात. आतां आमी दुसऱ्या सिस्टम मेडिसीन सिस्टम पळयल्यार हर एका तकली फटाफट एकच वखद म्हूण आसता. पूण होमिओपॅथींत तशें न्हय, हर एकल्याच्या तकली फटाफट दुसरी वखदां आसात. अशें रोगाची लक्षणां आनीक व्यक्तिगत ताची प्रकृती पळोवन आमी वखदां दिता. अशें दिल्ल्यान ही पिडा भितर तावन वचोंक तकली फटाफट वचोंक कारण जाता. आनी परत्यान ती तकली फटाफट येनातले बरी आमची होमिओपॅथी वखदां करयता. आनी एकाद्या वेळार होमिओपॅथी वखदां खावन तकली फटाफट परत आयल्यार त्या तकली फटाफटीची लक्षणां तितके उणी जावन आसात. म्हळ्यार तकली फटाफट सिवियरिटी म्हणटा आमी, ताची सिवियरिटी वा इंटेन्सिटी वा तवळ येवचें फ्रिक्वेन्सी हें पुरा उणें जावन येता. अशें इल्लो तेंप वखद केल्ल्यान तकली फटाफट समागूण जावंक साध्यता आसा. सो ह्याच कारणा खातीर लागून आमी ह्या म्हयन्यांत हें संभाशण हांगासर दवरलां. तशेंच नेक्स्ट हप्त्यांत 21 तावन 26 तारखे मुशेर हें कॅम्प हांगासर आमी दवरलां. ह्या खातीर तुमकां कोणाकी तकली फटाफट आसल्यार वा तुमच्या मोगाच्या मनशाक कोणाकी असली पिडा आसल्यार तुमी ह्या आमच्या दोनी खंयच्याय एका क्लिनिकाक येवन हाचो बरो फायदो जोडिचे म्हणून हांव तुमचे लागीं उपकार मागता. देव बरें करूं सिस्टर. हे संवाद कार्यक्रम आरंभ जावच्या सुरवेरच हांवें तुमचे लागीं एक विवर विचारलो आनी हर एका म्हयन्यांत जावच्या कॅम्पा विशयांत आनी ह्या म्हयन्यांत जावच्या कॅम्पा विशयांत तुमी तवळ मोठ्यान एक फावटी विवर दिलो. पूण आतां विक्षक थोडे दुसरे येवन ह्या संवादाक आतां ते जॉयन जाल्यात. देखून तुमचे लागीं म्हजी खालती विनंती परत एक फावटी ह्या हप्त्यांत तुमच्या कॅम्पा विशयांत आनी तकले फटाफटेच्या ह्या कॅम्पा विशयांत एक माहिती परत एक फावटी दिवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. हय, ह्या म्हयन्यांत आमी तकले फटाफटेचें कॅम्प दवरलां. हें कॅम्प डिवायन मर्सी होमिओ क्लिनीक तशेंच रोजा मिस्टिका होमिओ क्लिनिकांत आमी चलोवन व्हरता. हे 21 तारखे तावन 26 तारखे मुशेर आसतलें. आनी हप्त्याच्या 4 दिसांनी म्हणजे सोमारा, बुधवारा, शुक्रारा आनी शनिवारा डिवायन मर्सी क्लिनीक तोक्कोट हांगासर आनी तशेंच मंगळारा आनी ब्रेस्तारा रोजा मिस्टिका क्लिनिकांत हें कॅम्प आसतलें. अशें ह्या कॅम्प तुमी हांगासर येवन ह्या कॅम्पाचो फायदो जोडचो तुमी. देव बरें करूं सिस्टर. आमी ह्या कार्यक्रमाच्या निमाण्या अंतर आसाव आनी तुमी पयल्या फावटी एका भलायकेच्या कार्यक्रमाक आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह स्टुडियोच्या ह्या प्रोग्रामाक आमच्या संगी तुमी हाजीर आसात. देखून सर्व विक्षकांक एक मोठो संदेश.
म्हजो संदेश कितें गे म्हळ्यार आमी भलायकेचें हें समाधान चलोवन आसतना आमची भलायकी आमी बरें करून दवरचें. कशें दवरचें म्हळ्यार फस्ट जावन आमचें लायफस्टायल चेंज करन. म्हळ्यार आमचे खाना जेवणांत तशेंच आमच्या पिवण्यान म्हळ्यार आमी उदक बरें करून सेवन आमचें हेल्थ आमी सांबाळचें. तशेंच कितेंय आमच्या कुडींत कितें चड उणें जाल्यार आमच्या तांकी भितरलें आमकां कितें करूंक जाता. पयलें आमी घरची होम मेडिसिना म्हूण म्हणटा तें करून गे आमची भलायकी आमी सांबाळचें पडटा. आनी एकत कितें करूंक जायनातल्यार तक्षणच आमी दाक्तरा लागीं वचून ताची सल्ला सुचना घेवचें आमी घेवचें पडटा. आनी उपरांत आमचें जिवन आसचें सोम्याच्या हातांत. अशें ताचो आदार आमकां सदांच गरजेचो जावन आसा. अशें ताचो आदार मागून आमचें जिवन आमी एक बऱ्या रितीन वृता करीचें आनी आमकांच तशें हेरांक बरेंपण करून ह्या संवसारांत आमी जियेंचें पडटा. भलायकेच्या ह्या अपुरबायेच्या कार्यक्रमांत भोव वर्तो मोलादीक संदेश तुमी आमच्या विक्षकांक हांगासर दिलो देखून आमी तुमकां आभारी जावन आसा. आनी सिस्टर अशें तुमच्या ह्या मिसावाचेर आनी तुमच्या बेसाचेर आनी तुमच्या सेवेचेर सोम्याची धाराळ आशिर्वादा तुमचेर वळोवन दीत म्हूण सर्व आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या विक्षकाच्या नांवी हांव तुमकां सांगता देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. तुमकांय देव बरें करूं. मोगाच्या विक्षकान भोव अपुरबायेन एक विशिश्ट विशयाचेर येदोळ पर्यांत अपुरबायेचो एक संवाद हांगासर चलोवंक आमचे संगी हाजीर आसा आमच्या सर्वांच्या मोगाची सिस्टर डॉक्टर प्रेमा मिस्कीत BS. प्रस्तुत गुरुपुरांत तिची सेवा ती दिवन आसा. आनी ह्या परिसरांतल्या सर्व आमच्या विक्षकां लागीं म्हजी विनंती तुमी ही मोलादीक सेवा आपणाया. आनी तशेंच ह्या हप्त्यांत चलोवन आसच्या ह्या फ्री कॅम्पा विशयांत जें कितें आमी जाणवें हांगासर तुमच्या मुखार दिला ती माहेत तुमी हेरां संगी वांटून घेया. आनी तकले फडाफड कोणाक सक्कड बादक करता सर्वांक ह्या कॅम्पाद्वारे तांची तकले फडाफड ती मायक जावन दी आनी तांकां बरी भलायकी लाबून दी म्हूण हांव आशेतां. आनी प्रत्येक सावन आमी मागोवंक फावो आज आमची सदांची डॉक्टर मानदेक डॉक्टर सिस्टर मेबल क्लारा डिमेल्लो एक वर्त्या वैद्यकीय मिसावा खातीर पयशिल्ल्या गांवांत थंयसर पावल्या. तिच्या मिसावा खातीर आमी मागया, तिच्या भलायके खातीर आमी मागया. सर्वेस्पराची धाराळ आशिर्वादा तिच्या मिसावाचेर आमी आशेवया. आनी अशें आमचो मुखलो आंकडो आरंभ जाता पर्यंत आमचो आनी तुमचो मोग आमचो आनी तुमचो बांद अशेंच आसूं दी. ह्यो व्हिडिओ तुमी हेरां संगी शेअर करा. ह्या व्हिडिओक तुमी एक लायक दिया. आनी तशेंच मुखलो आंकडो आरंभ जाता पर्यंत हांव विनोद गंगवळ्ळी तुमकां मोगान म्हणटा देव बरें करूं.